थंयसर व्हड प्रमाणांत कारीकुटी जी झाडां आसा, जेणे करून नाशाडी जातली झाडांची. जर हो जर थंय प्लांट जालो जाल्यार हजारांनी झाडां वयतली. आमी ते झाडांचे बरे मागोन म्हणी वयले लोक आयज म्हणले की हो प्लांट थंय नाका म्हणपाक. आमी एसटीपी विरोध करिना, आमी फक्त मागला की ज्या जाग्यार हो प्लांट जाता तो आनी खंय करतो. पूण सुदीन ढवळीकार पयलींच्यान म्हणटाले की म्हणीर फक्त चार लोक आसा, बाकी सगळे आपले. मागीर आनी थोड्या दिसांनी तेका कळोन येयले की म्हणीर धा लोक आसा, बाकी सगळे आपले. आनी आयजूच जर लोकमताचेर एक न्यूज पळयली जाल्यार तो म्हणटा की म्हणीर आतां 20 लोक आसा, बाकी सगळे आसा ते आपले. म्हणजे सुदीन ढवळीकार ल्हवू ल्हवू जी संख्या वाडयत चलल्या. सांगपाचें तात्पर्य इतलें की PWD खातें आनी सुदीन ढवळीकारान तेंचें तें कॉर्पोरेशन सिवरेज कॉर्पोरेशन कितली शीत फोटींग म्हण करता. सगळ्यांत पयली सुदीन ढवळीकार सांगता ते पाडान शेत म्हणून, ज्या जाग्याचेर झाडां ना कांय ना कांय ना पाडान शेत. पूण त्या जाग्याचेर व्हडल्या प्रमाणान खारीकुटीची झाडां आसा, ही सगळ्यांत पयली फटींग म्हणा. दुसरी फटींग म्हणा तो करता की आपल्या कडेन सगळे पुरावे आसा म्हणून. पूण कोस्टल झोनाच्या तर पुरावे ना. इवन पंचायतीच्या जी पयली NOC तेंकां दिली ती पंचायतीन रिवोक केल्या, ती NOC कॅन्सल केल्या. म्हणजे तेंचे कडेन आतां पंचायतीची NOC ना. पयलींच्यान मुद्दो आसा, आमी जे कितें पळय सांगलां ऑब्जेक्शन दिलां ते इतल्याच खातीर की तो रेजिडेन्शियल एरियेन आसा. म्हणजे कंपाऊंड वॉल घराचो आनी कंपाऊंड वॉल हेजो STP हो एकूच आसा. थंय मॅनग्रूव्ह फॉरेस्ट आसा, थंय हाय टायड लायन आसा आनी लोकवस्ती आसा, थंय देवूळ आसा, चर्च आसा. सो ह्या एरियेन तो नाका. आनी आमी ग्रामसभेन जेन्ना पळय रेजोल्युशन घेतलें तेन्ना आमी कितें म्हटलां की एक सायंटिफीक मेथड घेवचो, लोकांक कन्सिडरेशनान घेवचे, आमकां प्रेजेंटेशन दिवचे की हो प्रोजेक्ट कसो चलतलो, खंय तो प्लांट येतलो, आनी त्या प्रमाणे तेंकां NOC दिवची बांदपा खातीर. आमचो मुद्दो तितलोच, कारण स्टार्टींग पळय जेन्ना पळय NOC घेतलेली पळय ती NOC ह्याच गजाली खातीर रिवोक केली, कारण त्या एप्लिकेशनान सर्वे नंबर मेन्शन करूं नाशिल्लो. PWD खात्याचो मंत्री आनी हे तें सायडीन, पूण मडकय मतदारसंघाचो जर तो स्वाभिमान आमदार समजता ताणें मुनीर येवचो आनी तो म्हणटा पळय सगळे लोक आपल्याले हे मुनीर येवन दाखयचे. तेणें सांगचें बाबा हो मनीस आपलो आमी तेका जाप करता. आनी तेणें जर येता जाल्यार पत्रकारांकूच घेवन येवचो, जेणे करून जे कितें आमी ढवळीकारा कडेन उलयता आनी ढवळीकार आमचे कडेन कितें उलयता तें समज लोकांक कळचें.